नमस्कार. आयच्या हिडोनात तुमकां सगळ्याक येवकार. आज आमचे बरोबर एक असे गेस्ट आसात, म्हाका दिसता ते मंत्रिमंडळांतल्यान भायर पडटगीर आज सरकार कशें चल्लां आनी तांणी हाताळिल्लीं मंत्रीपदां कशीं चल्ल्यात हाचो एक आढावो घेवप शक्य आसा. आनी एक म्हत्वाची गजाल की नवीन मंत्री आयले म्हण उपकरना, त्या मंत्र्यांनी तितल्याच एफिशियंटली कामूय करपाक जाय. तें जालां काय कितें आनी आज तांचें राजकारण फुडें कशें वतलें. परवरीचे आमदार आदले मंत्री रोहन खंवटे सर, वेलकम टू द शो. सगळ्यांत पयली गजाल, सुकुरबी ऑफिस ओपन केलें. सो एकाच कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर जेन्ना आमदार दोन दोन ऑफिसां ओपन करता तेन्ना एक सगळे जाण प्रश्न विचारतात वेदर द आमदार इज फिलींग इनसेक्युअर्ड. ती इनसेक्युरिटी बी दिसपाक लागल्या. ना, एब्सोल्युटली ना. इंडिपेंडंट आशिल्ले आनी लोकांचो तेंक्यान आनी आशिर्वादान आमी वी आर वेर वी आर. And every stance of what I have taken as political decisions has been with my core team and the people who have been it possible for me to be a MLA. So ताज्या खातीर जी मागणी सुकुरकारांची आशिल्ली, it was basically the timing when we needed to reach out to the people. So after all these thoughts of 2.5 years, our team decided that we need to open an office now. एक आर्ग्युमेंट घालतात की जेन्ना बीजेपीन तुमच्याच बरोबर आशिल्ल्या कांय आदल्या वांगड्याक आपले बरोबर व्हेले आनी अशी एक हवो तयार सुरवात केली की आमी आतां रोहना अगेन्स्ट कॅन्डिडेट तयार करतात. हे कालचे नवीन ऑफिस इनॉग्रेशन हो ताचोच परिणाम. 2012च्यान लव अँड हेट स्टोरी विथ BJP कंटिन्यूज. सो BJPचे नवे काय ना. आता दे हॅव स्टार्टेड पॉलिटिकल फार्मिंग. द ओनली पॉझिटिव्स इन पॉलिटिकल फार्मिंग वेदर इट इज पोरवरीम ऑर द होल ऑफ द स्टेट, जे कोण टेंटेड जाले तांकां तांणी व्हेले दुदाचो अभिषेक करपाक. सो फॉर मी इट इज क्लिन्सिंग without any efforts. I am with my team, which is a family to me, and we are catering to the requirements of the people of Porvorim. जे कोण टेंटेड जाले तांकां एडवांटेजाक वापरपाक तांणी जे आज व्हेल्या, which I would term as political farming, is for them to do the things. Elected representatives at panchayat level or whatever this have their own roles and responsibilities, but they cannot, when they deviate and get self-interest more than the constituency, people also are smart enough to read between the lines. काल सुकूर जेन्ना आमी ऑफिस ओपन केलें तो क्रावड थंयचोच पळयलो विल गिव अ क्लियर मेसेज की पंच खंय आसूं, लोक खंय आसा ते काल दाखयले. सो इट इज नॉट अ क्वेश्चन ऑफ सेक्युरिटी इनसेक्युरिटी. इट इज टू रीच टू दॅट पीपल वेन वी टॉक अबाउट गव्हर्नन्स एट अ डोर स्टेप. एंड आय हॅव बीन अ ग्रासरूट लीडर. इट इज फॉर मी टू सी दॅट द ग्रासरूट डज नॉट गेट इन टू दोज टायप ऑफ पॉलिटिक्स विच दे बिकम they come in a very embarrassing manner. एक जो आर्ग्युमेंट येता की ते तुमचे बरोबर आशिल्ले तेन्ना बरे आशिल्ले आनी आज ते टेंटेड जाले. ह्याच प्रश्न बीजेपी खूब फावटी विचारता की तांचे बरोबर जेन्ना मनीस आसता तेन्ना तो बरो आसता, तो तांचे बरोबर नासता तेन्ना तो वायट आसता. सेम गजाल तुम्ही करता आसताल. No, I have not been, I've been very vocal when it comes to principles. When I came in politics, it has come with a very clear thought to make a difference. I came as an independent and politically difference करपाक. I have not come with any other vested interest. देवादेन धंद्यातल्यान लास्ट 25 वर्सां काम करून we have earned enough for us to have a healthy lifestyle. ते करता आसतना पॉलिटिक्सान जेन्ना तूं भितर सरता, you need a team with like-mindedness. So when they are there together, I have been with them. Yes, I have been with them. But when there is a wrongdoing, सरपंचान wrong केलें, I cannot sit back and take the thing की बाबा तो म्हजो मनीस तो wrong करतलो, हो मंत्री आसा ताका सपोर्ट करता ना. मंत्री असतानाच आय इनिशिएटेड ॲक्शन. दुर्दैवान तेन्नाच मंत्रीचे पद काढले आणि आय वॉज अ MLA. आय कंटिन्यूड वॉट आय वॉज सपोज टू डू, irrespective ऑफ वेदर टू कीप द पंचायत ऑर नो. Politically, if there was a MLA who was feeling insecure, would have been bending down to say, Baba, सरपंच आणि पंचाक सांभाळा आपली सेक्युरिटी खातीर. I am not of that particular material. I have been clear की तू wrong आसा, जाल्यार you have to face the music. By law and by things, असेंब्लीन ज्या CMन सांगलें एश्युरन्स की आपण सगळें करतलो म्हणून, ताणें कितें केलें? एक्झॅक्टली यू टर्न केलें. ही टूक देम ओनली इन. बट दीस पॉलिटिकल फार्मिंग हॅज हेल्प मी पॉलिटिकली इन माय ओन कॉन्स्टिट्युएन्सी. बिकॉज दुधाक दूध आणि उदकाक उदक म्हणजे क्लॅरिटी इज देर हू इज इनवॉल्ड वेर अँड हू इज प्रोटेक्टिंग हूम. सो ऑफिस ओपनिंग जावं नाल्यार लोकां कडेन पावप जावं, दिस इज समथींग वीच पीपल वॉन्ट, आय वील डू इट. एक गजाल सांगात आनी एस्पेशली बिकॉज यू आर द फर्स्ट MLA ऑफ पोरवरी कॉन्स्टिट्युएन्सी. नवीन कॉन्स्टिट्युएन्सी जाली, म्हाका दिसता ते इतिहासा भितर उरलें. कॉन्स्टिट्युएन्सीचो पयलो आमदार कोण जाल्यार रोहन खंवटे. आनीक यू हॅव प्लेड युअर पॉलिटिक्स इन अ व्हेरी स्मार्ट मॅच्युअर्ड मॅनर. बट आज जेन्ना भारतीय जनता पक्षा सारकी राजकीय पार्टी इतली हात दोन फाटल्यान लागता आनी सांगता की वी आर गोइंग टू क्रिएट अ कॅन्डिडेट अगेन्स्ट यू विथ अ सोल एम टू डिफीट यू. म्हाका दिसता फाटली इलेक्शनूय हिटेड जाल्लें
तुम्ही खूप भाषणं बिषणं केल्ली, बट इट वॉज नॉट सो पर्सनल. वाय इट हॅज बिकम पर्सनल? Politics with principles and without principles. Politics with Manohar Parrikar and without Manohar Parrikar. That is the difference. The people who have been lusting for power and money and everything suddenly have got a window to do window shopping. So आज तांकां पावर आसा, पैसे आसा, मुख्यमंत्र्याक रिमोट कंट्रोल वापरूंक मेळटा. So these people from the back side, बेकार लोक ते पार्टीचे प्रिन्सिपल्स घेऊन they like to move things ahead. So that is what they are using. The use of power, everything. But महाराष्ट्र इलेक्शन्स, महाराष्ट्र इलेक्शन जावं बाकीची इलेक्शन जी जाले हालींच्या हातून very clearly says the people's mandate stands. So it is a part and parcel of political games. If they are wanting to play it, I don't know why. म्हाका आज पर्यंत खबर ना म्हाका मिनिस्ट्रींतल्यान कित्याक कळ्ळो की 2 वर्सां or 2.5 वर्सां जो टर्म आशिल्लो, I have performed in the ministries which were entrusted to me by Manohar Parrikar. I have not let any nut loose. ते आसतना काढलो, अजून पर्यंत खबर ना कित्याक काढलो तो. पण काडटकर आमदाराची भूमिका घेऊन काम करप. आता फॉर देम इट लुक्स लायक अ पर्सनल हिडन एजेंडा where they have a lot of insecurity in them if we people like us grow up in politics. Why it has become personal? They should be talking about it. I have nothing personal. If they have something, then they should talk about it. आजपर्यंत म्हाका खबर ना, पण तांकां समज कितें आसा लोक पळयतात. I don't have to say anything. I am doing my work. I don't. ते हांव सदांच स्वामी विवेकानंद कोट सांगत आसता सगळ्यांक. एकदा बेड्डो जावचो पडटा, कोण भुकत रावलो म्हणून ते भुकता पळप ना, तुजें काम करीत वचप फुडें. ती भुमिका हांव घेता. बेड्डो इल्लो जावचो पडटा आनी काम करीत रावचें पडटा, कित्याक लोकांचें काम तुवें हातांत घेतलां, तुजें स्वताचें न्हय. एक आसा की तुम्ही परत मनोहर पर्रीकराक रेफर करता. नाव मेनी पीपल एक्यूज दॅट दीस इज ऑल्सो अनदर कायंड ऑफ हिपोक्रेसी, की तुम्ही मनोहर पर्रीकार जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्लो तेन्ना ताजे विरुद्ध झगडल्यात, खूप प्रखरपणान झगडल्यात. तुम्ही ज्या तरेन विरोधी पक्षां आसतना एसेंब्ली भितर परफॉर्म करताले, अख्खी गोंय म्हाका दिसता अप्रिशिएट करताले. ताजे उपरांत तुमी इलेक्शन झगडले तेन्नाय तशेंच झगडल्यात. पोस्ट इलेक्शन सर्कमस्टन्सीस वेगळी जाल्यो आनी 2.5 वर्सां भितर सडनली तुमकां पर्रीकार इतलो बरो दिसपाक लागलो की आज तुमी म्हणटात की पर्रीकाराची लेगसी बीजेपीन सोडली. डोंट यू थिंक दिस इज ऑल्सो अ कायंड ऑफ हिपोक्रेसी इन पॉलिटिक्स एनी रिलेशन? पर्रीकाराच्या नावाचो वापर करतात ना. पॉलिटिक्स आनी रिलेशन्स आर 2 डिफरंट थिंग्स. पॉलिटिक्सान आमी झगडल्या, but a love and hate relation with him continuously from 2012 or before that. But 2017 we only thought ki if something has to happen for Goa, something good has to happen for Goa, somebody who loves Goa has to come back. And that's where Manohar Parrikar came back. आमी समज तेन्ना घेवन आशिल्लें हें डिसिजन जाल्यार काँग्रेसीन जें आज केलां तें तेन्ना जातलें आशिल्लें. This is what we were saying then. No, I'm going back. Talking about you guys claiming his legacy. But when you fought throughout against that. So when we formed I'm coming to that. When we formed the coalition government, it was with one common minimum plan program what we had with us, where we needed certain things to be done, which were promises to the people when in opposition. That was the platform which we started. As we started working together, we realized that we needed a lot of things, and that man with administration skills is the man who can deliver. So ताजे interaction with the center, with Modi's office, which one call away, which is not there today. आज कॉलूच लागना थंय, फोनूच घेवपी ना थंय. पूण तेन्ना it was one call away to the tall leaders to protect the interest of Goa and take maximum benefits for the state. So जे कितें आमी vision for the state काडिल्लें, कित्याक very important was to create an alternate economy, and I was working along with him very closely to make Goa a knowledge destination. ताज्या खातीर IT पोर्टफोलियो जेन्ना इंट्रस्ट केल्लो, तातूंतल्यान द वे वी हॅव वर्क टुवर्ड्स IT टुगेदर, आय थिंक देर वॉज व्हेरी क्लियरली अ थिंग वीच वी वॉन्टेड टू टेक गोवा टुवर्ड्स. Goa being a knowledge destination, a IT destination, a IT ecosystem being created in Goa. हे सगळे काम बरोबर करताले. तेन्ना त्या टुगेदरनेसान वी रियलायज दॅट विथ हिम वी कॅन मेक चेंजीस ऑर द विजन ऑर द मोग जो आमी गोंयकारपण म्हणटात, गोंय म्हणटात, दाखयतले जाल्यार बरोबर रावन करूंक शकता. आनी दॅट्स हाव वी हॅव वर्कड इन द लास्ट 2 years till he expired. After that, the last 15 days we have spent his will of carrying the thoughts ahead. We continued. डॉक्टर प्रमोद सावंताची इलेक्शन येतकर सुद्धा ताजेच विचारान आमी ताका सपोर्ट केलो. फुडें कितें जालें तें तांणी सांगपाचें. बट फ्रॉम आवर सायड ऑर फ्रॉम माय सायड पर्सनली, वॉट एवर प्रॉमिसीस वी डन टुवर्ड्स द कोएलिशन, एंड आफ्टर दॅट वी केप्ट टुगेदर. काँग्रेस तेन्नाय काँग्रेसचे 10 जाणांतले 5 जाण पयलीं वचूंक सोदताले. द स्टोरी इज नोन टू मिडिया, आय डोंट वॉन्ट टू बी रिपिटेटिव्ह. आनी आतां 10 जाण गेले. सो ते कित्याक गेले, तांकां कित्याक हाडले, आमकां कित्याक काडले, इज अ स्टोरी बाय इट सेल्फ फॉर द BJP मे बी बाय द कमिंग इलेक्शन्स टू नो वेदर दिस 10 विल स्टे विथ देम और गेट आउट. एक गजाल आसा की ड्युरिंग दोज लास्ट
फ्यू मंथ्स ऑफ मनोहर पर्रीकर टेन्युअर ताजे आरोग्याक लागून आनी ज्या तरेन ते ऑफिसाक येवपाक शकनाशिल्ले, घरा कडच्यान वेव्हार चलयताले, एक प्रचंड कोटरी तयार जाल्ली, सिक्रसी तयार जाल्ली. ज्या आज जेन्ना तुमी लेगसीची भाशा उलयतात तेन्ना यू सपोर्ट दॅट ऑल्सो, दॅट कायंड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन वेर मेनी ऑफ यू युअरसेल्फ एडमिटेड दॅट एडमिनिस्ट्रेशन वॉज नॉट फंक्शनिंग. In that administration also what was happening is better than the administration of today. त्यांना जी गजाल आशिल्ली, maybe we were also getting frustrated because certain decisions were getting delayed which were in the interest of the state, yes, but then it was at the stake of a person who was losing his health and we were thinking that this man will come back because he actually was fighting death by the day. So एक पॉझिटिव्हिटी आशिल्ली आणि तेच घेऊन आम्ही फुडें सरताले. पूण ते एडमिनिस्ट्रेशन धरलें तरी आमी चलयताले सरकार तातूंतल्या हातून. आज CM यंग आसा पूण एडमिनिस्ट्रेशन चलना. Weak administration, weak decisiveness and weak leadership can be seen in every stance which is important for the state. आज important असा की बाबा तुम्ही खरें गोंयकारपण म्हणून तो स्टेटमेंट काढलो, you all are not able to take care of basic infrastructure. हे basic infrastructure never came as a topic during Manohar Parrikar's time. Potholing billing केन्ना जायना आशिल्लें कित्याक somehow it was being managed. हांव कोण खंय आशिल्लें उलयना, पूण एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ अ स्टेट is on delivery of governance, ensuring basic amenities are in place, administration is running well, and strong decisions in cases where the state is concerned. ह्या चारूय गजाल्यांचेर डॉक्टर प्रमोद सावंत and his team has failed miserably, not even able to cope up with the day, forget the vision for the state. वायब्रंट गोवाक 3 दीस वचून मनीस जो रावता वायब्रन्सी पळोवपाक आनी ते MOUचेच जंगल मंगल ताका खबर ना, and it's a private function and CM endorses it as a government function, shows that there's a personal interest of CM in that also. तूं नाका थंय पयशे मोडटलो. आय डोंट नो, इट्स अ फायनान्स मिनिस्टर तोच GST कावन्सिलाक तूं होस्ट करतलो 4-4.5 कोटी मोडटलो, वायब्रंट गोवाक 2-3 कोटी मोडटलो, फुटबॉलाक ताणें कितें दिलें तेन्ना. ऑल इन दीस टायम वेन यू डोंट हॅव मनी टू पे युअर कॉन्ट्रॅक्टर्स. आज पॉटहोल्स कित्याक जायना? कॉन्ट्रॅक्टर्स आर नॉट रेडी टू वर्क. कित्याक? बिकॉज यू हॅव नॉट पेड देम द मनी. आज फायली वर्क ऑर्डर्स कित्याक काडना? WRD, PWD कित्याक पयशेच ना. बजेट आउटलायन इज देर, पयशे भितर ना. कॉन्ट्रॅक्टरांक पयशे दिल्ले ना, ना दाखोवनी ताणें. ताज्या खातीर एट दीस स्टॅन्स सेंटर तुजें, स्टेट तुजी, मशिनरी तुजी, पयशे ना, आनी डेली टॉक्स वीच आर व्हेरी इमॅच्युअर्ड. नाफ्ता हॅज बीन अ एक्झाम्पल. डेली स्टोरीज हॅव बीन चेंजींग. ही हिमसेल्फ डज नॉट नो. दॅट इज वाय म्हणलें पळय टॉकिंग पॅरट म्हणून. कोण सांगता तो उलयता. CM इज द लिडर ऑफ द स्टेट. ही शूड नो कोणें कितें एडवायस दिली जाल्यार ही शूड हॅव हिज ओन इंट्युशन. He should have his own administration thoughts, how to run this particular thing, how to run on the issue, and then get going. कोण सांगता तें तो उलयता. पयलीं म्हणटा 2 दिसान करतलो, मागीर 4 दिसान करतलो, मागीर 8 दिसान करतलो. यू हॅव टू अंडरस्टँड द इम्पॉर्टन्स ऑफ अ इशू. आनी आमी उलयल्यार ताजो मंत्री, बंदर मंत्री जो आसा, पोर्ट्स मिनिस्टर, तो उलयता. ही टॉक्स अ लँग्वेज वीच इज मेकिंग द पीपल ऑफ गोवा लाफिंग स्टॉक. सो जो गोंयचें उलयतालो, टॅक्सीवाल्यांचें उलयतालो, मिनिस्ट्री खातीर सगळ्यांक विकून उडयलें. With due wishes to him in his political career, today it is become, everything becomes a joke of any serious issue raised. तुम्ही पर्रीकाराक यू टर्न मास्टर म्हणून नाव दिल्लें, म्हणजे प्रमोद सावंताक बी कितें वेगळें नाव दितात, इतलें तुमी सांगलें म्हणून विचारता. अभिमन्यूचें चक्र. So you don't know where it is going. It's just running into circles. Finance काडले, it runs into circles. Issues काडले, it runs into circles. You're not getting any decisions. तूं यू टर्न कितें आसा, डिसिजन घेतकर यू टर्न जाता. हांगा सुरवातीक ताजो हनीमून पिरियड आसतना 2-3 डिसिजनां बरी गेलीं. वेळ बरो आसतना टॅक्सीचो इतल्या वर्सांचो इश्यूय जालो एक वार. तातूंत मायकल लोबो कालांगूटचो आमदार हू वॉज टेकिंग अप स्ट्रॉंगली विथ देम, आस्किंग फॉर स्क्रॅपिंग ऑफ गोवा मायल्स. CM मॅनेज टू टेम मायकल लोबो टू लिसन टू हीज विम्स अँड फॅन्सीज. वॉर इट सेल्फ अचिवमेंट. हॅट्स ऑफ टू डॉक्टर प्रमोद सावंत फॉर दॅट. कित्याक इतलीं वर्सां मनोहर पर्रीकराचें आयकनाशिल्लो मनीस डॉक्टर प्रमोद सावंताचें आयकलें. दीस वॉज गूड पार्ट. ताजे मागीर ज्यो गजाल्यो जाल्यो, I think in the interest of the state, nothing is happening positively. Weak opposition sometimes also gives the strength to the ruling to do what they want, and that is what is happening. And I have to admit, today the opposition is weak. We need to build up. एक प्रश्न सामको इम्पॉर्टंट उरता की इतली जर तुमी उलयतात तें लेटर ऑफ सपोर्ट दिवप आनी स्वेरिंग इन करून घेवप ही चूक आशिल्ली. आज विचारलें जाल्यार चूक आशिल्ली. विश्वास मनशाचेर करून मनोहर पर्रीकराचेर विश्वास दवरूनच आपोवन ताका आमी मुख्यमंत्री केलो. मनोहर पर्रीकराची मागणी आनी विचार जे आशिल्ले की वी नीड टू कंटिन्यू द कोलिशन, नॉट ओन्ली नाव,
ahead also, for the next elections also, was already there. He wanted us to carry the thoughts, and for me, in the departments which I had and been interested, and the targets what Bab Manohar Parrikar had given, on those timelines we needed to achieve this. ते thought process घेऊन डॉक्टर प्रमोद सावंताक सपोर्ट जेन्ना बाब अमित शाह, गडकरीन सगळ्यांनी सांगलें, we supported him. That sort of a backstabbing which happened creates an example of the person he is. So you can't compare चूक him. झाली. Absolutely चूक झाली. चूक झाली ज्यातून विश्वासघात कसो जाता आणि सुरी कशी फाटल्यानच्यान मारता ती डॉक्टर प्रमोद सावंतान दाखयली. देन ही मे ब्लेम द सेंटर, देन ही मे ब्लेम एनीबडी. सेंटर आज पर्यंत उलोवना ह्या टॉपिकाचेर, आज पर्यंत उलयना. आय हॅव विड्रॉन माय लेटर ऑफ सपोर्ट इमिजिएटली आफ्टर दॅट अँड सेट इन द ऑपोजिशन वेन द असेंब्ली स्टार्टेड. पण एक गजाल म्हाका सांगात, मायकल लोबोच्यान तुमचें कितें जालें? तुमी ना, he's इतले a friend. सामके बरे भशेन इश्ट म्हणून भोंवताले आनी सडनली आतां He is still a friend. ताका तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर इंट्रस्ट तयार जाला. ही इज मुवींग अरावंड, ही इज ट्रायंग टू बी अ मुवर इन युअर कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो फ्रेंड इज ओके, बट देन पॉलिटिकल करियर्स ऑल्सो मॅटर, आर क्वायट सिग्निफिकंट, आनी बोथ ऑफ यू हॅव व्हेरी सिग्निफिकंट पॉलिटिकल करियर्स. पॉलिटिकल करियराचेर वचपा इतलें कितें जालें? See, Michael Lobo is still a friend. पॉलिटिकल डिफरन्सीस तो तयार करता, कित्याक करता, एम्बिशियस केन्ना मनीस चड जाता. कितें विचारल्यार तूं सांगता की आपल्याक खबर ना तांकां विचार म्हण. ना, आय एम नॉट सेईंग दॅट. मायकल लोबो बिकम समटायम्स कितें जाता, मनीस मातसो ओवर एम्बिशियस जाता, जमनी वयल्यान पांय मातशे हालता, उलोवपाची स्टायल चेंज जाता, आनी हे सगळें करतना लोक पळयतात. सो वेन यू हॅव टू एम्बिशन, ताणें खंय तरी म्हणिल्लें दिसता दॅट ही वॉन्ट्स टू बी द चीफ मिनिस्टर. He's got an ambition to be the chief minister. So maybe he wants to showcase that he wants to be the leader of the state. So ताजे खातीर करता आसतलो की डॉक्टर प्रमोद सावंताक सांगपाक की तुज्या पेक्षा बरो आपूण आसा एज अ ऑप्शन वेर आय एम कनेक्टेड टू द ग्रास रूट. ती गजाल बरी आहा, बट यू गायज हॅव बीन व्हेरी क्लोज. 2017 सुद्दां द वे ही वॉज मुवींग अरावंड टू गेट यू गायज इंडक्टेड अख्खे गोंयान पळयलां. अशें कितें जालें? वाय मायकल फेल्ट दॅट you guys did not live up to probably his expectations? Michael's expectations, sometimes BJP also must be thinking how they can meet up with Michael's expectations. So it's his way of doing politics. My way of doing politics is understanding the sentiments of the people and going as per that. He feels that taking some panchayats together, taking some things can change the effects of a constituency, which does not happen. Taka येता ते election, I just hope, I understand he is advocating for ZP not to be held on party lines. ताणें ह्या फाटी झेडपी ऑन पार्टी लायन्सूच घेवपा जाय. देन ही वील नो वास्तुस्थिती कितें आसा ती. कालांगूटची दशा भायर भोंवता तो बरो आसा. कांदोळीच्यान बागा आरपोरा, आफ्टर PDA, बिफोर PDA, सेंटिमेंट्स ऑफ द पीपल, द ओनली स्टेटमेंट वॉट ही कम्स विथ लोकांक पयशे नाही घेवपाचे, तशें जायना तें. यू वील नो इन टायम द वे ही इज चेंजींग द फेस ऑफ कालांगूट. काय बरो गांव, आज कोण वता कालांगूट? द क्वॉलिटी ऑफ टुरिस्ट कमिंग इन कालांगूट कोण आसा? टुडे आय एम जस्ट स्कॅर्ड दॅट इज ट्रायंग टू मेक कालांगूट अनदर सीन सिटी. आज ते मिशन बार्देजाचे उलयतात, मिशन बार्देजात, आनी म्हाका दिसता मोस्ट प्रोबेबली द वे दे आर टॉकिंग अँड कंडक्टिंग देमसेल्स की मायकल लोबो अपियर्स टू बी द कॅप्टन ऑफ दॅट मिशन बार्देज. नाव युअर कॉन्स्टिट्युएन्सी कम्स इन बार्देज, द मिशन बार्देजा भितर परवरी आयलें. हे मिशन बार्देज कितले सक्सेसफूल जातलें दिसता? बार्देसकार पिशे न्हय, बार्देसकार खूब स्वाभिमानी, आनी टायम आयला तेन्ना बऱ्या बऱ्या लोकांक ताणें सकयलूय देंवयल्या आनी दाखयला खंय आसा ते. दे कॅनॉट बी टेकन फॉर ग्रांटेड. यू कॅनॉट इलेक्ट अ किंग टुडे अँड से बाबा यू आर द चीफ ऑफ अ प्लेस. यू हॅव टू प्रूव युअर सेल्फ बाय युअर वर्क. पयलीं जो मनीस काम करतालो तो आज करना, आज फक्त प्रेस मिडिया बायट्स बरें हँडल करता. सो इट इज मॅटर ऑफ टायम कोण खंय आसा आनी खंय आसतलो वील बी शोकेस्ड बाय द पीपल इट सेल्फ. आय डोंट हॅव टू से. I am doing my work. I have been elected as a MLA. I am doing justice to my position. Somebody who is a minister will try to be little more ambitious and do mission Bardez. But mission Bardez केलो जाल्यार जे इश्यूज बार्देसकारांचे आसा ते कित्याक अजून सेटल जायना? सादो इश्यू इज रेग्युलेशन ऑफ प्रायवेट स्ट्रक्चर्स इन इलिगल स्ट्रक्चर्स इन प्रायवेट लँड. आज बार्देसकारांची जी विजीट जाता डेप्युटी कलेक्टरच्या ऑफिसांनी मुद्दम वच आनी पळय तो खंय बिरेस्तारा वता खंय एवरी एकदां वता. वाय इज ही नॉट एबल टू रिजॉल्व दीस इश्यूज? टेनन्सी केसीस 3 वर्सां टायम आसा सगळ्यांचे रिजॉल्व करपाक, त्यो बिल्ट अप जायत आसा, बंद सोंपोवपा जाय. ही इज गोईंग इन बार्देज ऑफिस एवरी वीक. वाय इज ही नॉट एबल टू? आय डोंट वॉन्ट टू पे द पॉयंटींग कितें म्हणटा ते ब्लेम गेम. आय एम ओन्ली सेईंग की मिडियाक दाखोवन आपले शोमॅनशीप करप आनी खरें काम करप हातूंत खूब फरक आसा. हो जो आतां खरें कामाचो जो प्रश्न आहा, आज गार्बेजाच्याच मॅटरान जो मनीस सनसडो गेलो आनी थंय वचून आयलो
तो सोंसोड अजून थंयच आसा. नाफ्ताच्या इश्यूजाक हांवें टॉपीक काडटकर तो बोट घेवन पळोवंक गेलो. आता एज अ पोर्ट्स मिनिस्टर विथ अ लिटल application of mind, you should know it is in your vicinity. You are not the person to see the boat and say देवाला काय ना म्हणून ऑन अ लायटर नोट हांवें म्हणिल्लें मिनरल वॉटरची बाटली घे आनी तोंडार उदक मार म्हणून नाफ्ता आसा काय ना तो कळटलो म्हणून ताका. पूण तें सोडून दी. द इजियस्ट थिंग वॉट आय हॅड सजेस्टेड टू द गव्हर्मेंट, एवरीथिंग कॅनॉट बी ऑपोजिशन. आय हॅड सजेस्टेड की NIO अपॉइंट करत. NIO अपॉइंट करा आनी लेट देम डू अ सर्वे अँड अंडरस्टँड कितें आसा तें, बिकॉज दे आर एक्सपर्ट्स इन दीस पर्टिक्युलर फील्ड. आज पर्यंत जायना. आनी नाफ्ताचो विशय कितले पॉलिटिकल हायडींग आसा. समज CM उलयलो ना, असेंब्ली पर्यंत म्हाका दिसता आमीच दाखयतले ताका. तुम्ही 2 मिनिस्ट्री हँडल करताले, तातले एक म्हणतो रेव्हेन्यू बरोबर लोकांचो खूब संबंध येता. विल कम टू दॅट लेटर. आनी सेकंड इज IT, जाचेर सामान्य मनशाचो जरी संबंध कमी आसलो तरी द क्रीम ऑफ द सोसायटी, द इंटेलेक्च्युअल क्रीम ऑफ द सोसायटीचो भयंकर संबंध येतात, तांची एम्बिशन्सूय असतात जोडिल्ली ताचे बरोबर. आनी तुम्ही खूप रिफॉर्मेटिव्ह काम केल्लें. आणि कर्मधर्म संयोगान आज ती मिनिस्ट्री जेनिफर मनसरता कडेन. आज जेन्ना तुम्ही त्या मिनिस्ट्री कडेन पळयतात, IT कडेन, विल कम टू रेव्हेन्यू लेटर, कितें दिसता? Because you started many initiatives, so I'm Although asking. with due respect to Jennifer, I think most of the ministers are handled directly by CM only. A small example is Vibrant Goa. Vibrant Goa सारकेल्या इव्हेंटाक ITGचो चेअरमॅन ना निलकंठ हलणकर. निलकंठ हलणकर एकूय बोर्ड मिटींग घेना हें म्हाका कळटा. 1 मिनिट्स एप्रूव जायना. आनी हांवें लास्ट जुलयान काय केन्ना मिटींग घेतिल्ली ती लास्ट जाता. आनी ताज्या मागीर एक एग्रीमेंट जाता where the MD of that corporation signs on behalf of IT transferring land of 14,000 square meters in Donapawala, which is a prime land, to STPI. हातूंतल्यान तूं कितें काडटा? लिगल वेटींग जाय पडटा, फायनान्शियल एप्रुवल जाय पडटा, गव्हर्मेंट प्रोसिजर्स घेवचे पडटा, बोर्डान एप्रूव जावची पडटा. So when you are bypassing the procedures without the chairman, and I'm pretty sure IT minister also, whether she was in the dark or no, I don't know, but that agreement got signed. आता आम्ही उलयताले कितें, वी वर टॉकिंग अबाउट टेकिंग पॉलिसीज रायट. पयर सुद्दां चेक्स जे दिल्या आर थिंग्स विच वी हॅड टेकन अप ड्युरींग माय टर्म. दे वर नॉट न्यू फेलोज. सो वेरी आर द न्यू फेलोज? स्टार्टअप जे रावल्या, इंडस्ट्री जी रावल्या, हाडपाक जाय ते खंय आसा? म्हाका एक गजाल सांगात, अशी खंयची 2 इनिशिएटीव आसात IT भितर तुमी घेतिल्ले ते, जे सक्सेसफूल जावप गोंयच्या बऱ्याचे, पण ते आज जावचे ना अशी भंय दिसता? इन्फ्रास्ट्रक्चर व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर द स्टेट टू हॅपन. चिंबला ही येवजण बा मनोहर पर्रीकरची एकूच हातून आशिल्ली की लेट अस गेट इन चिंबेल ऑन द प्लेटो सो दॅट इट सपोर्ट्स दॅट पर्टिक्युलर विलेज फॉर एज अ इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड एरिया. सो तूं जेन्ना नवी इंडस्ट्री हाडटा, टेक इट टू अ प्लेस वेर द होल एरिया इम्प्रूव्स. तूं ह्या आवर थिंग वॉज आयडिया वॉज ऑफ गेटिंग अ न्यू क्लस्टर, इलेक्ट्रीक व्हेकल क्लस्टर ऑर समथींग, टॉकिंग टू श्री रविशंकर प्रसाद, ताका घेवन तसले हाडप नवो क्लस्टर, नवी इंडस्ट्री. सो यू आर एबल टू क्रिएट अ न्यू इकॉनॉमी वर्टिकल and you are able to do skilling, so a new group of people get reskilled in that industry. हातूनच unemployment tackle जाता म्हणून. These were thoughts which were coming. So infrastructure coming at Porvorim and Chimbel, infrastructure coming in Tue was the infrastructure plan in the initial stage, other than IT anywhere, for the people to come up, for startups, IT industry. The second part was policies to take ahead. We need a very dedicated team to do backpacking. How स्वतः करताला backpacking त्यांना, going and calling industries, inviting them down, putting them in Goa. आता तो attitude समज तुझा नासलो in IT, we are already back. आम्ही जरी इंडस्ट्री 4.0 म्हणली, the country in the world has gone far ahead. The whole thing of getting Goans back असा जाल्यार you need to move around. Correct. So you need to actually get these things very seriously. So I don't find that thought going ahead as far as policies are concerned, which is very important. I don't find the thought of infrastructure being seen. हांवें तर सद्या आयकुना पेपरावयली खबर ना म्हाका. So things are not moving, and if IT does not move today, already we have missed the bus म्हणटाले. आनी हांव म्हणटालो we were not carrying any legacy. पण आज इंडस्ट्री 4.0 म्हणजे AI, ML सगळे जे आसात, आनी भुरगे जे तुमचे आज आमचे गोंयकार रावल्यात, दे वील अगेन स्टार्ट मुवींग आउट. अगेन दॅट सेम सिस्टम वील स्टार्ट. आनी एकदां हें गेलें की परत आनी येवचें ना. दुसरी असती रेव्हेन्यूची, किती दिसता? महसूल खात्यान म्हाका दिसता आतां आनी रिफॉर्म्स म्हणटा ते सगळे बंद जाल्या. आमी म्युटेशनाक टायम पिरियड घाल्लो. ऑल सर्टिफिकेशन वॉज अंडर रायट टू टायम बाउंड सर्विसीस. आतां तुवें पळयलें जाल्यार देर इज अ डिफरंट टायप ऑफ थिंग्स. रिफॉर्म्स आर जस्ट वेर वी हॅड कॅप्ट इट. दे आर नॉट मुवींग अहेड. We have not seen any of these particular things of right to time bound and simplification of procedures being carried. I have cases, instances की मनीस जेन्ना म्हज्या कडेन म्हाका विशय घेवन येता तेन्ना कळटा की बाबा हे विशय फुडें गेल्ले ना म्हणून. आनी तेन्ना कळटा की खंय ना जाल्यार खंय ब्रेक लागला म्हणून. आतां कित्याक लागला
खंय लागला that I wouldn't be able to comment as of today. But definitely all efforts put in the last 2 years have बरोच घट्ट ब्रेक लागला जर ते थंयच उरला आनी नॉर्मलसी जशी पयलीं आशिल्ली तशें आतां परत चलपाक लागला. लास्ट म्हाका सांगात की सगळे जाण म्हणटात जेन्ना एक पार्टी तुमची अगेन्स्ट काम करपाक लागता विथ दियर एंटायर ऑर्गनायझेशन स्ट्रक्चर, तेन्ना एक इंडिपेंडंट म्हूण रावप आनी इंडिपेंडंट म्हणूनच परत इलेक्शन लडोवप हें खूब रिस्की प्रोपोजिशन म्हणून दॅट तुमकां खंयची तरी एका सिम्बॉलाचो आलाशिरो घेवचो पडटलो. You think so? You are open for it? Maybe not today, maybe closer to the election. Are you thinking on these lines? Definitely we need to think more broadly than what it has been before. But with the due respect to my people whom we have been talking to, तांच्याकडे उलोवनूच फुडली चर्चा जातली. No, obviously. But the spectrum of looking at politics will be wider. Correct. Much bigger. And time to come, maybe we may see some new things happening in politics which has not been seen before. आज तुवें गोंयकारांकडे उलयलो, you can see the pulse of a Goan who talks about today's governance. प्रश्न कसो येता की So तेन्ना तो उजो भायर सरपाक जाय. ऑर्गनायज्ड जगरनॉट तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर येता विथ अ सोल इंटेंशन टू डिफीट यू, तेन्ना यू नीड अ काउंटर टू इट विच कॅनॉट बी एज एन इंडिविज्युअल प्लेटोड काइंड ऑफ अ थिंग. I बिकॉज think my people have already been giving them the message very strongly. तांणी सुकूर पंचायत पयलीं 6 जाण काडले, 5 जाण वचूंकूच ना, 5 जाण स्ट्रॉंगली भायर रावले. तुम्ही म्हणटात They will try the panchayat, they will try the people, and my connection with the grassroots has been for last 10-12 years. तुम्ही कितें म्हणटात की यू आर ओपन फॉर न्यू आयडियाज. I'm definitely open for new ideas. I'm definitely looking at new propositions to form in the interest of the state, things which will work together for a better Goa, not what is happening today. आज चलना ते सेल्फ इंटरेस्ट, गोंयचे इंटरेस्ट ना आज. तूं प्रॉपर्टीज you may तूं डेली एस आनी प्रॉपर्टीज पळयता, एक एकट्याची प्रॉपर्टी भायर But सरता. tomorrow you may think of a symbol also. Being on a symbol also. Possibly. Options are open. Possibly. Symbol is a part of a party Yeah. which needs to come in. So I think Correct. options are there. Options are there. But with a bigger team and a bigger spectrum. Yeah. Bigger team, bigger spectrum and a holistic plan. Holistic plan. Pleasure talking to you. Thank you.